नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. भारतीय जनता पक्ष जिल्लो पंचायत वेंचणुकेच्या उरिल्ल्या उमेदवारांची नांवां आयज जाहीर करतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. जिल्लो पंचायतीची वेंचणूक लढोवपी उत्तर आनी दक्षिण गोंयाच्या 19 उमेदवारांची नांवां भाजपान आयतारा जाहीर केल्ली. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेक उबे रावतना कशा पद्दतीन नेमाचें पालन करचें, वेंचणूक लढयतना कशा तरेची रणनिती आखपाक जाय हाचे विशीं उमेदवारांक काल पणजे भाजपा मुख्यालयात मार्गदर्शन शिबीर आयोजीत केल्ले. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयताले. ह्या वेळार भाजपाचे गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक तशेंच पक्षाचे हेर ज्येश्ठ फुडारी हाजीर आशिल्ले. हे फावट भाजपान जिल्लो पंचायत वेंचणुकेत नव्या मुखामळांक संद दिल्यात जाल्यार कांय मतदारसंघात अपक्ष उमेदवारांक तेंको दितले. ह्या वेंचणुकेत मोगो पक्षाक 3 जागे दिवपाचो निर्णय घेतला अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. सर्तींत वांटो घेतल्यार स्वताची कुशळटाय कळटा. ताका लागून तरणाट्यां खातीर सर्ती म्हत्वाच्यो आसात. सर्तीच्या माध्यमांतल्यान कलागुणांक वाव मेळटा आनी तरणाट्यांक राष्ट्रीय पांवड्यावेल्या सर्तींत वांटो घेवपाची संद मेळटा. भारत विकसनीकरणांत तरणाटे म्हत्वाची भुमिका वठयतले अशें खेळां आनी युवा वेव्हार मंत्री रमेश तवडकार हांणी म्हळां. काल 22व्या राज्य युवा महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार ते उलयताले. हो सुवाळो पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकार सभाघरांत आयोजीत केला. युवा पिळगेन निश्ठेन काम केलें जाल्यार देशाच्या उदरगतीत हातभार लागतलो अशें मंत्री तवडकार हांणी म्हळां. ह्या वेळार खेळां खात्याचे सचिव संतोष सुखदेव, खेळां आनी युवा संचालनालयाचे संचालक डॉ. अजय गावडे, उपसंचालक विजय पवार, शिक्षक आनी विद्यार्थी व्हडा संख्येन हाजीर आशिल्ले. युवा महोत्सव हो तरणाट्यां खातीर माची जावन आसा अशें मत संचालक डॉ. अजय गावडे हांणी उक्तायलें. विकसीत भारत ह्या संकल्पनेचेर आदारीत ह्या युवा महोत्सवात वेगवेगळ्या सर्तींचें आयोजन केलां. श्रीदेव विश्वेश्वर द्विशतकपूर्ती महोत्सव समिती आनी संगमपूर शिवसाम्राज्य समिती हांच्या जोड पालवान सांगे वाठारांत छत्रपती शिवाजी महाराजांचो 30 फूट खाशाचो पुतळो उबारपाक निधी एकठांय करपाच्या फाटभुंयेर सांगे मतदारसंघात गोश्ट संयुक्त मानापमान ह्या संगीत नाटकाचें आयोजन केलां अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. हो पुतळो उबारपाक सुमार 1 कोटी रुपया खर्च येतलो असो अदमास आसा अशें तांणी म्हणलां. 19 डिसेंबर सांजेच्या 7 वरांचेर फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत आनी 21 डिसेंबराक रवींद्र भवन मडगांवां हो नाट्यप्रयोग जातलो. ह्या नाटकाचो प्रयोग गोंयांत पयलेच फावटी जातलो. शिवमोगींनी तशेंच संस्कृती मोग्यांनी ह्या नाटकाच्या माध्यमांतल्यान छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबारपाक हातभार लावचो अशें आवाहन ह्या वेळार देव विश्वेश्वर सेवा समितीचे वांगडी गोविंद भगत हांणी केलां. कला आनी संस्कृती संचालनालयान नातालां निमतान वैयक्तीक, संस्था पंगड आनी घरगुती अशा गटांत राज्य पांवड्याचेर गोटो सजावट सर्तीचें आयोजन केलां. गोंयांत गोटो सजावटीची परंपरा तिगोवन दवरपा खातीर दर वर्सा खात्या वतीन अशी सर्त आयोजीत करतात. सर्तीचे अर्ज 4 डिसेंबर सावन कला आनी संस्कृती संचालनालय, संस्कृती भवन पाटो पणजी, रवींद्र भवन मडगांव, रवींद्र भवन कुडचडे, रवींद्र भवन बायणां वास्को, रवींद्र भवन सांखळी, रवींद्र भवन काणकोण आनी राजीव गांधी कला मंदिर फोंडे हांगा उपलब्ध आसतले. तशेंच खात्याच्या संकेतथळार उपलब्ध आसतले. पुराय भरिल्ले अर्ज 18 डिसेंबर मेरेन कार्यालयीन वेळेत सुपूर्द करपाक जाय. उशिरा आयिल्ल्या अर्जांचो विचार जावचो ना. गोंयांत नॅशनल टॅलंट हंट ह्या सर्तीचें काँग्रेस पक्षान आयोजन केलां. गोंयच्या काळजाचो आवाज ह्या संकल्पनेचेर आदारीत ही सर्त गोंयांत जातली अशी माहिती काँग्रेस पक्षाची राष्ट्रीय सोशल मिडिया प्रमुख आनी प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेठ हिणें सांगलां. ऑनलायन पद्दतीन ह्या सर्तींत वांटो घेवपाक अर्ज सादर करचे पडटले. ह्या सर्ती खातीर अर्ज सादर करपाची निमाणी तारीख 9 डिसेंबर आसा. ह्या सर्तीचें देशांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांत आयोजन केलां. बेरोजगारी, गुन्यांव तशेंच हेर वेगवेगळ्या विशयांचेर भाश्य करप असो ह्या सर्तीचो उद्देश आसा.
चिलींतल्या सांतियागो शारांत जाल्ल्या बायलांच्या FIH हॉकी ज्युनियर वर्ल्ड कप सर्तींत भारतान काल नामिबियाचेर 13-0 अशें जैत जोडलें. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.